आतां हांव तुमकां बायट दिवचें म्हणून कित्याक म्हाका आतांच कळ्ळें की न्यूज येयलो आमकां हेजेर पेपरारूय येयलो की बोडगेश्वराची आतां जात्रा 2 तारखेक जात्रा ही आनी ही जात्रा फेमस जात्रा ही एकदम फेमस की हांगासर कितलेशेच स्टॉल पडटात आनी तरेकचे हांगासर भुरग्यांक लागून खेळ येतात तितून एक हो आतां हो जायंट व्हील म्हटले की लोक पयलीं जायंट व्हिलाक पळयतात आनी लोक खूश जातात कित्याक हे जायंट व्हिलार बसपाक सोंपें झप करूं कोणाक जायना तशेंच कोण आसा बसपी तेच बसतात जायंट व्हिलार कित्याक हे जायंट व्हिलार बसा वयर पावलेकूच तुजें काळीज बी सगळें हालता तेका लागून झप करूं कोण हेजेर बसना तो कोण वर्साक बसता बतेर आनी हे जायंट व्हील येयली पळय जात्रा ही भरकस दिसता की जात्रा कशी दिसता बाकीची स्टॉलां आसतात त्या बद्दल नो डावट पण हे जायंट व्हील कितें जाता हे एकदम वयर म्हणजे सगळ्याच्यान दिसता हे बाकीचे खेळ आनी पळय ते सकयल तितून लोकांचे हितून बसलीकूच लोकांची किळची बिळची आयकूंक येता तितून खरंच मजा येता एक जायंट व्हिलाचे पण आयज दुर्दैवी अशें जालें की तांकां हांवें आयकलां की आतां कलेक्टरान काय कोणें की स्टे दिल्या म्हणून की जायंट व्हील घालचें न्ही म्हणून पण हे कशें कितें म्हाका कांय समजना तेंच्या कडेन आतां कितें खंयचे परमिशनाक लागून तेंच्यांनी ते मामलेदारांक कलेक्टरान स्टे दिल्या ती आमकां काय खबर ना पण हांव म्हणटा कितें जेन्ना तुमी ही कमिटी आसली पळय तुमी तांकां जेन्ना जागो दिलो पळय तेन्ना तेंच्या कडेन तुमी एप्रुवल मागूंक जाय आसलें न्ही की बाबा हे तुमी ही बाकीची हे घालतात पळय जायंट व्हिलां म्हण आनी कितें तेंच्या कडेन तुमकां हे येयल्लो आसतलो सर्क्युलर की बाबा हे जाय तेंचे म्हणून तेन्ना ते तुमी तेंच्यानी पळोवंक ना तुमी कमिटीन पळोवंक ना म्हाका तरी अशें दिसता की कमिटीन ते पळोवंक जालें कित्याक हो इतलो व्याप हाडप आनी जॉयंट हे सेट करप म्हणजे फकाणाची कामां नॉट अ जोक हे खरेंच हेका मेहनत आहा खूब तेंच्यांनी आतां खंयच्यान येयले आनी ते खंयच्या स्टेटींतले बी ते आमी नको पण हेजेर हांव जाल्यार म्हणटा हे कमिटीन पयलीं तेका विचारूंक जाय आसलें की बाबा तुजें हे सगळें हे आसा न्ही की ती परमिशन घेतला न्ही जाल्यारूच तुका आमी दितले नाल्यार आमी तुका दिवचे ना म्हणून आतां तेणें ऑलमोस्ट जायंट व्हील फिट केले थोडे कितें काम आसा तेजे पायणे ते पाटले बिटले लावपाचे आनी सडनली आतां काल येयला न्यूज की तेका घालूंक दिवचे न्ही म्हणून हे कितपत आतां कितें कांय समजना हे तेजेर हांव कमिटीक रिक्वेस्ट करता की नाल्यार तो ओनर आसा कोण तेणें खंयचें परमिशन घेवंक ना समज जाल्यार तेका मेळटा परमिशन जाल्यार कमिटीन मातसो तेका हेल्प करचो आनी तेका परमिशन दिवचें जेणे करून फुडाराक तुमी फुडल्या वर्साचो तेका तो हे करतले पळय तेन्ना तुमी तेजेर कितें तरी तोडजो काडपाचो ते म्हाजें तरी म्हणणें कित्याक हे जायंट व्हील तो आतां इतले दिसपेस करून येयला हांगासर आनी म्हाका दिसता की कोणाक तेंच्यांनी कितें हांगासर चिरीमिरी केल्या शिवाय हे काय जावं शकना हप्तो बी पावलो आसतलो कोणाक तरी तेका लागून हे आनी कोणाक म्हाका दिसता हप्तो पावूंक ना म्हणून हे तेजें कितें आसतलें म्हाका दिसता बंद बी उडयला असो तरी म्हाका हे दुबाव येता कित्याक नाल्यार हे अशें जावं शकता कित्याक ऑलमोस्ट तो बांदता इतले हे करता आनी इतले स्ट्रक्चर करून तेका स्टे ऑर्डर हाडटा की तूं बंद करचें म्हणून हे पण म्हाका तरी हेजेर खंय तरी पाणी मुरता असो तरी म्हाका अंदाज पडटा आनी हांव परत रिक्वेस्ट करता की त्या ओनराक जायंट व्हिलाच्या ओनराकूय हांव रिक्वेस्ट करता की तुवें खंयचें परमिशन तुजें शिरकाल्लें आसा जाल्यार तुवें तें मातशें कोणाक हेल्प करून परमिशन घेवचें आनी हे जायंट व्हील तुवें हांगासर यूज करचें म्हणून थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH.